नमस्कार, आम्ही इन गोवातल्या माध्यमांतल्यान स्पेशल सांगपा येता की अनेक वर्सां पयलीं किंवा आतां जर पळयत जाल्यार फाटलीं 2-3 जी वर्सां आसा थंय पळयता आमी की कुडचड्याचे यूथ जे आसा, जे आमचे अनेक यूथ जे आसा, रिकी आसलो किंवा ते साथीदार आसले, तेंच्यांनी एक बरें काम जे आसा ते हातीन घेतलें आसा तें म्हळ्यार गोरवांचें. जर गोरवांचें जर गाडी बसली, तांकां एक्सिडंट जालो, तांकां तात्काळ खंय तरी हॉस्पिटलांत व्हरप आनी तेंची इलाज करप हें तेंचें काम सुरू आसा. आतां आमी पळयता काल 2 दीस जाले जे केपेंचो जो मेन कॅनल आसा तितून एक गाय पडली, म्हस पडली आनी ती 2 दीस तडफडटाली. ताका आयज तेंच्या वचून रेस्क्यू केल्लो आसा. आनीक आमचो जो रिवणा जो गोशाळा आसा ते गोशाळें तांकां उपचारा साठी दवरलेले आसा. म्हणटले आमी आयज अशें पळयता की गोमाता जी आसा ती गोमाता श्रेश्ठ आसा. आमी देवा समान ताका मानता आनी मानता आसतना तितलोच हें आसा की यूथ जो आसा आयचो रिकी आसलो, तेजे सगळे फ्रेंड आसले किंवा कुडचडे यूथ जो आसा तो आज बरे पैकी काम करता. आनी अशा गोरवांक जे बेवारस गोरवां आसा तांकां खंय तरी एक आसरो दिवपाचें काम तेंच्यांनी पुण्य काम हें ते करतात. ताका लागून सरकारान सुद्दां अशें जेन्ना काम करता जाल्यार ह्या अशा युथाक कुडचडे यूथ जो आसा तांकां खंय तरी फंडींग करपाक जाय. तांकां व्हरपाक गाडी जाय पडटा, एक्सिडंट जालो नंतर तांकां उपचार करचो पडटा किंवा गाडयेक डिझल जाय पडटा. ताका लागून खंय तरी अशा ह्या संस्थेक जर आदार करीत जाल्यार हे यूथ नक्कीच फुडें जे आमची गोमाता आसल्यो किंवा बाकीचे जे जनावर आसा तांकां एक्सिडंट जालो, केन्ना चोरये ती वयता तेन्ना आडयता तेन्ना खंय तरी तांकां फायदेशीर ठरपाक शकता, तांकां एक हातभार लागपाक शकता. ताका लागून सरकारान जातले बेगीन हेजेर लक्ष घालून तांकां फंडींग हें खंय तरी स्पेशली करपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.